हांव हांगासर करप्शन बंद करपाक येयला, लोकांच्या खातीर झगडपाक येयला हांव. आनी लोक खूब भियेला, हेणी सगल्यांनी बेगडायला तांकां, सरपंचान, पंच मेंबरान. आनी कालांगूटच्याच उलयना हांव, आख्ख्या गोंयचे. तर आमकां, हांव आतां येयला लोकांक गोठाय दिवपाक. तुमी भियेनाकात. तुमचें कितें चोल्लां पळय तें आतां तें वांटूंक भोंवता पयशे, ते घेया पयशे, नो प्रॉब्लम. मात कितें, फुडाराक वोट घालता आसतना कोणाकूच खबर ना कोणाक वोट घालता तुमी. तेन्ना बरें चिंतून, तुमकां आनी तुमच्या फामिलीक लागून चिंतून घालात. कालांगूट सिंगापोर नाजाल्यार दुबाय भाशेन करपाक हांकां धांवडावंक शकना आमी. सो आतां कितें, development has to become high rise. अशें वचोन तांकांय घरां दिवंक जाय कोण येयल्या पळय ते. आनी मेन पयलें आमच्या लोकांक घरां दिवंक जाय, नाजाल्यार आमकां बिल्डिंगूच नाका. मोस्ट इम्पोर्टंट लोकांक डेवलपमेंट जावंक जाय. मोस्ट इम्पोर्टंट म्हाजें हें आहा, एका फामिलीक एक एपार्टमेंट फुकट मेवंकूच जाय. आतां तुमी विचारतले, हे कोण फारीक करतलो? हे त्या बिल्डरान फारीक करूंक जाय. येता पळय तो भितर, ते भायसान येता, दिल्ली सान आनी खंयचो सान, बांदता, मेस करून सोडटा आनी वयता ते.